सावड्डे दाभार खोरोली वाठारांत आशिल्ल्या ब्रिजाचो कठडो कोसळ्ळा। हो वळणा लागीं आशिल्ल्यान रहदारीक धोका निर्माण जाल्या अशी चिंता लोकांनी उक्तायल्या। कितलो तेंप जालो हो ब्रिज असोच आसा, ताचो कठडो दुरुस्त करपाचेर कोण लक्ष दिनात म्हूण थळावे उलयतात। सद्याक पावसाक सुरवात जाल्या आनी शाळाय सुरू जाल्यात। भुरगीं ह्याच ब्रिजा वयल्यान यो वच करतात। एखाद्या वेळार पांय घसरून कोणूय पडलो, दुर्घटना घडली जाल्यार ताका जबाबदार कोण असो प्रश्न लोक करतात। प्रशासनान हाची दखल घेवची आनी ताबडतोब उपाय करचो अशी मागणी लोक करतात। एक वर्स जालें हेका मोडले हो रोड इकूच खोळले वयता रोड पंचायती कितें सांगपाक आनी शाळाय बी आहा आमची भुरगीं वयता रातची बीन कितें रातचे म्हटल्यार हांगसर शेवटेन गाडी चड आसना, फक्त हे शाळेंत भुरगीं वयता आमची आनी खोळले एक गांव आसा टू व्हिलर टू व्हिलर। आतां लायट बी आसा एरिये लायट या खांब्याचें पण पुलार लायट ना। पुलार लायट ना। आतां हे पूल तुटलेलो आसा तेजे बद्दल कोणाक कळयल्लें बी तुमी अशें खबर ना म्हाका सारकें सांगला काय पूण डेंजरस आसा। डेंजरस आसा कितें सांगतो PWD कितें सांगता तो करून दिवपाक जाय आसलो। नमस्कार, आमी सावड्डे मतदारसंघाच्या दाबाळ पंचायतीच्या खोळोले ह्या वाठारांत आसा। ज्या खोळोले वाठारांत जो तुमी पळयता साखो जो आसा मिनी पूल जो आसा तेजी मिनी पुलाची जी संरक्षण भिंत जी कोसोन पडले आसा जवळ जवळ 1 वर्स जालें आनी 1 वर्स जालें सुद्दां हेजे कोणी लक्ष दिना, PWDन दिला कांय दिना। आनीक जी स्थिती जी आसा जी डेंजर झोन जो जाल्लो आसा तो वॉल्तार आसा आनी दोनूय सायडीच्यान वॉल्त जाल्ले कारणान हांगा रहदारी करता आसतना लोकल म्हणजे हांगा व्हडली गाडी येना, बसी येना, ट्रक येना, पूण 2 व्हिलर 4 व्हिलरी कंटिन्युअसली आसा आनी शाळा आसा आनी शाळेची भुरगीं येता। आतां जर पावसाचे दीस आसा आनीक येदा कदाचित जर भुरगीं जर उदक पळोवपाक म्हणून सायडीन जर वचत जाल्यार सरळ सकयल पडपाक शकता आनी दुर्घटना जावपाक शकता। ही न जावचे पयलीं हांगा एक्ट जावपाक जाय। पंचायत जी आसा लोकल दाबाळची पंचायत आसा ते पंचायतीचो पंच जो आसा लोकल पंच तेणी हांगा लक्ष घालपाक जाय आनी ही संरक्षण भिंत जी आसा ती सारकी करून घेवपाक जाय आनी सुरक्षा ही लोकांक दिवपाक जाय, भुरग्यांक दिवपाक जाय। आमकां दिसता की स्थानीक पंचान जर स्थानीक आमदार डॉक्टर गणेश गांवकाराक जर सांगलें जाल्यार म्हाका दिसता हो वर्सभर तरी उरना आसलो, हो 1-2 म्हयन्यान जाता आसलो। येदा कदाचित सांगलो आसता आमदाराक, पूण आमच्या माध्यमांतल्यान आमी सांगूंक सोदता की आमदाराक की गणेश भाऊ जो आसा आमदार सावड्डे मतदारसंघाचो हेणी ह्या डेंजर हितूंक भितर लक्ष घालपाक जाय। ऑथॉरिटी जी आसा PWD हांकांय सांगपाक जाय आनी ह्या जो कठडो जो मोडून पडलेलो आसा हो खंय तरी जाता तितले बेगीन हो सारको करून लोकांक हांगा सुस्कारो दिवपाचो यत्न जो आसा आनी प्रयत्न जो आसा तो गणेश भाऊ गांवकार हेणी करपाक जाय अशें लोकांच्या ह्या वाठारांतल्या लोकांचें मत आसा। इन गुवाहाटी उदय देयकर सावड्डे।